बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 3:21 ओळ आमकां सांगता, जी पर्जा हांवें म्हजे पासोत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली. आमी देवाची पर्जा जावन आसाव. संगता मेळून आज सुम्याची स्तुती गावन ताका वाखाणया, ताका आमी अर्गां दिवया. गावन आमच्या दैवी गायन बुकानांतले एक गीत, आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A25 पान संको 32 पेज 32 A25. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. वंदन तुका जेजू सोम्याक, प्रणाम तुका जेजू सोम्याक. वंदन तुका जेजू सोम्याक, प्रणाम तुका जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. सर पदवेदार जेजू देण्याच्या दातारात, कृपे सागोरात, शांती सागोरात आम्ही आराधन करूया, ताका आमी वाखाणया, ताची महिमा आमी गावया, ताची स्तुती आमी करूया. सर्पोद्वेदारा जेजू आराधन तुका, देण्या दातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. आमच्या बऱ्या गवळ्याक आमकां सदांच राखून सांबाळ व्हरच्या आमच्या राखणदाराक, आमच्या मोगाळ इश्टाक, स्वादीक बळ्या जेजूक आमी आराधन करून ताका वाखाणून ताची स्तुती गावन ताका आमी हर्शिया. भोवऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदा राखच्या जेजू आराधन तुका. मोगाळिस्ता जेजू आराधन तुका, स्वादीक भोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू
जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आमच्या सर्वंतरा जेजू तुका आमी आराधन करता पिडेस्ता वैजाची गरज ना ताका गरज आसा बरायक वता वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक म्हणल्या सोम्या आम्हा बातका खातीर ह्या बापूय सक्रामेंत हजर जाल्ल्या सोम्या तुका आमी आराधन करता तुमचो आमचो आधार आनी आमचो आसरो जावन आसाय आमचे वर्ती धया तूं दाखयताय तुज्या काकुळटीन तूं आमकां चलोवन व्हरताय सोडवून दारा जेजू आराधन तुका सरपिडे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्यांक आधार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया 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 बोपोवी सक्रामेंतांत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे हजार पद वळखून घेवन आमी ताचें आराधन करता आसतना आज आमी सान पावलान फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें एक उतर नियाळ करता हांव अवस्वर 4:7 वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता आमच्या जन्वायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शबित राखतलें गाबुरबायचें उतर हांगासर आमकां मेळटा देवाचें समाधान एक वर्तें देणें जावन आसा A wonderful gift of God is His peace. आनी हे देणें जन्वायेन आटापूंक नजो जाल्लें आमच्या जन्वायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें जावन आसा मात्र न्ही तें देणें आमची काळजां आनी आमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आमकां शबित राखता म्हज्या भाव भयणीनो हांगासर वस्ते रेतेर जाता आसतना सुरवेर रेतेर आयिल्ल्यांक
हांवें एक सवाल विचारचे आसा, कित्या खातीर तुमी रेतीरेक आयल्यात गी म्हणून. सुरवेच्या त्या शिकोवणे वेळार थोडे जाण सांगतात, म्हज्या जिवितांत म्हाका मस्तू समस्या आसात, त्या समस्या पर्याय सोदून हांव आयल्या म्हणटात. थोडे जाण सांगतात रेतीरेक आयला म्हाका एक बरो निर्धार घेवंक आसा. मस्तू तरासो घुस्पट गोंदळ म्हज्या जिवितांत आसा, सारको एक बरो जिविताचो निर्धार घेवंक आसा. आय नीड टू मेक अ रायट डिजर्नमेंट इन माय लायफ. थोडे जाण सांगतात घरा म्हाका मस्त बोर जाता, टायमूच पास जायना, येवन इल्लो देवाच्या उतराचो नियाळ कर, वेळ करसिया म्हणून हांव आयला. अशे विविध तरासो उद्देश दवरून रेतीरेक येता. एकलो रेतीरेक आयलेलो सांगा लागलो, फादर, माय लायफ इज इन पीसेस. I have come in search of peace of mind. म्हजें जिवीत बेसान जावन गेलां. कुडके कुडके म्हणल्यार बरी आसा, पूण शांती समाधान सोदून हांव हांगा आयलां. म्हज्या भाव भयणीनो, देवाचें वर्तें धेणें शांती समाधान जावन आसा म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता. जेजू जल्मल्ल्या वेळार देवदूतांनी दिल्लोय तो संदेश जावन आसा. मनशा कुळाक वर्तें धेणें जावन जेजू आयलो ह्या संवसाराक. सर्वंदार जावन तो आयलो आनी त्या वेळार देवदूतांनी गायल्ले ते गायन लुकाच्या एवांजेलांत आमी वाचता 2ऱ्या वस्वरांत बाबळींत, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती सगळ्या मनशाक संवसारी. महिमा देवाक. जेदवा ह्या संवसारी मनीस शांतीन समाधानेन आसा, देवान दिले ते वर्तें धेणें समाधानाचे शांतीचे स्वीकार करून मनीस जीवन आसा, निजाकी देवाक महिमा जाता. आनी तें वर्तें धेणें जावन आयलोलो जावन आसा जेजू क्रिस्त, आमचो सर्वंदार जावन तसो शांतीचो कुंवर म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. म्हज्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत वो शांती म्हणलो शब्द शालोम म्हणल्या त्या शब्दा मुखांत आमकां कळीत केला. ग्रीक भाशेंत शालोम म्हणलो शब्द थंयसर उपयोग केल्लो आसा. ह्या शालोम म्हणल्या शब्दाक भोव गुंडायेचो अर्थ आसा. आमच्या संवसाराच्या समजणे प्रमाणे आमी शांती म्हणटा आसतना, पीस म्हणटा आसतना एका तराचो अर्थ करून घेता, म्हणजे दी एब्सन्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट म्हणटा. खंयसर झगडे ना, खंयसर काले व्हडले समस्या नात, थंयसर एक शांती आसा, समाधान आसा. म्हणले आमचे संवसारी चिंताप जावन आसा. ताका लागून वॉर अँड पीस म्हूण आमी एकामेकाक विरोध पण करता. झगडे आसल्या वेळार शांती ना आनी शांती समाधान आसल्या वेळार झगडे ना. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत शालोम म्हळ्यार होलिस्टीक वेलबिईंग, होलिस्टीक सेन्स ऑफ वेलबिईंग ऑफ अ ह्युमन पर्सन म्हणलो अर्थ थंयसर आमकां मेळटा. ग्रीक भाशेंत शालोम म्हळ्यार संपूर्ण तराचें बरेंपण एका व्यक्ती थंय, संपूर्णाचें बरेंपण केन्ना व्यक्ती थंय आसा, तवळ थंयसर शालोम शांती राज करता. आनी हेंच दावीद राई किर्तन 20:3 ह्या किर्तनांत वापुरबायचें तें किर्तन बऱ्या गवळ्याचें किर्तन म्हणून आमी सांगता. ह्या किर्तनांत तो आमकां सांगता, असली एक शांती म्हज्या बऱ्या गवळ्यातय मात्र म्हाका मेळची म्हणून तो सांगता. दुसऱ्या वळेंत आमी वाचलें जाल्यार 5वा सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. शांत उदक आमी पळोवंक जाल्यार एका बांयत आसा जाल्यार या खंयच्या एका व्हडल्या आयदनांत उदक धरलें, तें उदक कदोळ आसा जाल्यार मोगाच्या भावान तें सगळें हाल्लां जाल्यार कदोळ आसता आनी सकयल आमकां कांयच दिसना. पूण जेदवा उदक शांत आसा, तें हालना, तवळ ताचे सकलसे
कितली गूण ती बांय आसा तितून म्हणसर आमी पळोवंक शकता सूर्यो जर तर वयर उबार आयलेलो आसा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हे शांत उदक हाचे दृश्टांत पवित्र पुस्तक आमकां दिता शांतीचें समाधानाचें तें जिवीत आनी ह्या विशयांत किर्तन 60 आनी 2 ह्या किर्तनांत आणखी गुंडायन आमकां किर्तनकार सांगता दावीद राईस थंयसर ह्या किर्तनांत म्हणटा देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा पण मोगाचें ही शांती हे समाधान संवसाराच्या संगतींत आमकां मेळचें तसलें न्हय बगार म्हज्या देवातावन मात्र म्हाका तें मेळटा ताचें करचें म्हाका थारान मेळटा कित्याक तोच म्हजें खडाप तोच म्हजें थारान तोच म्हजें खोटें देखून हांव केदींच हालचो ना शांत उदक हालना हांव केदींच हालचो ना कित्याक म्हज्या देवातावन म्हाका शांती मेळटा देवातावन मात्र म्हाका शांती मेळटा उपरांत परत तो पंचवळींत तेच म्हणटा देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा तो एकलोच म्हजो भरवोसो तो एकलोच म्हजो भरवोसो जावन आसा म्हजो मनीस संवसारांत शांती सोदून संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान वेता ह्या संवसाराच्या नांवा फाटल्यान पदवे अधिकारा फाटल्यान वेता संवसार कितें दिवंक आशेता तें सोदून मनीस वेता पूण किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 30 आनी 7 चवथ्या वळींतच सर्वेस्परा देवा तें तुजो संतोश सोदू आनी तुजें काळी जत्रेकता तें तो तुका दितलो डिलायट इन द लॉर्ड and he shall satisfy the desires of your heart मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या हर एकल्याच्या काळजाचो वरतोत्रेक जावन आसा आशा जावन आसा आमकां शांतीन समाधानी जी जाय आनी ती आशा अत्रेक भागोवचो एकलो मात्र जावन आसा आमचो देव ताचे तें आमचे संतोष आमची दादोसकाय आमची शांती समाधान आमी सोदता आसतना धराळ मापान ताचे तें देणें तो आमकां फाव करता आनी तें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कशें सोदचें पवित्र पुस्तक आमकां ह्या विचारान स्वस्थ कळीत करता आतां आमी आयकल्लें उतर फिलिपिकारां बरयलें पत्र अवस्वर 4-7 वळींत आमी वाचलें पूण एक वळ फाटीं आमी वाचलें जाल्यार थंयसर सांत पावल आमकां सत उगडापे करता कशें देवाचें देणें आमी आपणाक जेगी म्हणून तो म्हणटा कसलो सुखंत हुस्को धरिनाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा तवळ आमच्या जन्मायेक आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें समाधान तो तुमकां धराळ मोपान दितलो म्हणटा मोगाचें न्हू मागण्यान आनी उपकारी मनान कसलो सुखंत हुस्को धरिनासतना हर एक गरज तुमी देवाक कळीत करा आमी देवा मुखार येता आसतना मागण्याक उबी रावता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो कसलो सुखंत हुस्को धरिनासतना येवंक आमकां देवाचे उतर सांगता मात्र न्ही उपकारी मनान आमची गरज आमी देवाक भेटोवंक उलो दिता सबारपुटी आमी मागण्याक येता पूण आमच्यो खंत हुस्को धरनच आमी येता ह्या आमची गरज आमी देवा मुखार दवरता पूण थंयसर उपकारी मन ना मोगाच्या भाव भयणीनो उपकारी मनान येवचें म्हळ्यार हांवें मागच्या पयलेंच म्हाका कितें गरज आसा तें म्हज्या देवाक कळीत आसा म्हजी हर एक गरज ताका कळीत आसा मात्र न्ही हांवें मागल्याच्या की विचारल्याच्या की कितल्या वर्था मापान देणी दिवचो तो देव जावन आसा हे सत वळखून घेवन आमी देवा मुखार येता आमी ताची भुरगीं म्हूण वळखून घेवन आमी ताच्या मुखार येता जर एकलो हे वळखून घेवन देवा मुखार येना तो एक भिकारी बरी देवा मुखार येता आमी भिकारी न्हय देव आमकां केदेंच भिकारपणान जिवंक आपयना आमी ताची भुरगीं जावन आसा तो आमचो मोगाळ बाप जावन आसा ह्या मोगाच्या संबंधांत आमी मागण्यान केदार देवा मुखार येता मोगाच्या भाव भयणीनो समाधान ताचें वर्तें तें देणें सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखार ताणें आमकां फाव केल्लें तें आमचें जाता तें दायज आमचें जाता मात्र न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो पयत पुस्तक आमकां सांगता देवाचें उतर आमी गुंडाय नियाळ केल्ल्या मुखांतर आमच्या काळजा मनांत शांती रास करता रोमाघरांक बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर 15 वस्वर तर आमी बोड आमकां हें सत उगडापे करता
Romans chapter 15 verse 13. देवाचे उतर आमकां सांगता, देव भरवोसाचे मूळ तुमी ताचे दवरलेल्या भावार्था उदेशी तुमकां वर्त्या संतोषान आनी समाधानान भरूं अशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमचो भरवोसो भरपूर जावं. मोगाच्या बाबून पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमचो भरवोसो भरपूर जाता. आमी भरवोसाचे मूळ जावन आसच्या त्या देवाचे उतर गुंडाळ नियाळ करून त्या उतरांतय सत उगडापे जावन त्या सता प्रमाणे जियोंक फुडें सरल्या वेळार. आनी तिसरें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी एकली जावन जियेना, एका समुदायांत आमी जिवचे व्यक्ती जावन आसा. तर समुदायाच्या सांगाता मेळोवन केदाळ आमी वावुरता. तुवळ मोगाचे न्हू, थंयसर शांती आसा, समाधान आसा. आपोसलाच्या कृत्या पुस्तकांत आमी वाचलें जाल्यार 2ऱ्या वस्वरांत 40 उळीतावन मुखार वाचल्या. थंयसर सुरविल्ली पवित्र सभा एक समुदाय जावन एका काळजान एका मनान ती जिवन आसली म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. तांचे थंय कसलोसो भेदभाव नातुल्लो, एकामेकाच्या गरजान ती पावतली, एकामेकाक ती आदार सुदार व्हरतली. तसलो स्पिरीट मोगाच्या भाव भयणीनो, शांती समाधान देवाचें तें दायज जावन आमकां लाभलेलें, आमी तें सांबाळून व्हरूंक आमकां साध्य जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सोम्यान आमकां दिल्लें वर्तें देणें, समाधानाचें देणें, आमचें तें आमी सदांच सांबाळून व्हरूंक सोम्याचो आदार आमी मागया. कन्नಡ गीत आमी हें गावया. बापूरबाईचें गीत, जीव नदियु ನೀನೇ ಆಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸೋ ಸ್ವಾಮಿ, ದೇವಾದಿದೇವ ರಾಜಾದಿರಾಜ ಪರಮ ದಯಾಕರ, ಆದರಿಸು ಪರಾಂಬರಿಸು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G20 पान संको 111, पेज 111, हिम नंबर G20. जीवनदी ओ जीवनदी, जीवनदियು ನೀನೇ ಆಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸೋ ಸ್ವಾಮಿ. ಜೀವನದಿ ಓ ಜೀವನದಿ, ಜೀವನದಿ ಓ ಜೀವನದಿ, ಜೀವನದಿಯು ನೀನೇ ಆಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸೋ ಸ್ವಾಮಿ. ಜೀವನದಿಯು ನೀನೇ ಆಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸೋ ಸ್ವಾಮಿ. ದೇವಾದಿದೇವ ರಾಜಾದಿರಾಜ ಪರಮ ದಯಾಕರ, ದೇವಾದಿದೇವ ರಾಜಾದಿರಾಜ ಪರಮ ದಯಾಕರ, ಆದರಿಸು ಪರಾಂಬರಿಸು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು, ಆದರಿಸು ಪರಾಂಬರಿಸು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು. ಜೀವನದಿ ಓ ಜೀವನದಿ, ಜೀವನದಿ ಓ ಜೀವನದಿ. या म्हज्या जिवितांत या संवसारांत म्हाका मेळना तसलें दिर्वें तूं जावन आसाय. ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಸಿಗಲಾರದಂಥ ಹೊರತೆಯು ನೀನಾಗಿಯೇ, ಜೀವಿತचे उदाक मखादी तुस म्हाका सलोन वसुम्या. ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಸಿಗಲಾರದಂಥ ಹೊರತೆಯು ನೀನಾಗಿಯೇ, ಜೀವವುಳ್ಳ ನೀರನ್ನು ನೀಡಿ ಜೀವವ ಉಳಿಸಿದೆ. ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಸಿಗಲಾರಂತ ಹೊರತೆಯು ನೀನಾಗಿಯೇ, ಜೀವವುಳ್ಳ ನೀರನ್ನು ನೀಡಿ ಜೀವವ ಉಳಿಸಿದೆ. ದೇವಾದಿದೇವ ರಾಜಾದಿರಾಜ ಪರಮ ದಯಾಕರ, ದೇವಾದಿದೇವ ರಾಜಾದಿರಾಜ ಪರಮ ದಯಾಕರ,
ಆದರಿಸು ಪರಾಂಬರಿಸು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು ಆದರಿಸು ಪರಾಂಬರಿಸು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು ಜೀವನದಿ ಓ ಜೀವನದಿ ಜೀವನದಿ ಓ ಜೀವನದಿ ಜೀವನದಿಯು ನೀನೇ ಆಗಿ ಎಳೆದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸು ಸ್ವಾಮಿ ಜೀವನದಿಯು ನೀನೇ ಆಗಿ ಎಳೆದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸು ಸ್ವಾಮಿ ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸು ಸ್ವಾಮಿ आमची थान बघूंसो आमचो सुमी आमचे मदें आसा तो आमच्या हर एका मागण्याक कान दिता आमी मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मोपान ताची देणी आमकां दिता हे वळखून घेवन आयच्या दिसा आमची सर तेसावा आमचे गरजो काजाच्या यात्रेक सुम्या मुखार आमी दवरया आमचे मदें आज जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी पासत आमी अर्घां दिता ताचे पासत आज आमी मागता आज पयला वर्सा जल्मा दिवस संभ्रमता रायना आदेल आरान्ना उडपी तावनू 50 वर्सां जल्मा दिवस रेजिना आल्वा थाने वेस्ट मुंबई तावन जल्मा दिवस आचरण करता मारियो नोरोन्ना मुंबई तावन तशेंच एरल मॉरस दुबय तावन हे आमच्या भाव भयणीक आज ह्या दिसाचे शुभाशय पटयत आसतना देवाची मिसनार आशिर्वादां आज तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता हांगासर आमकां अर्घां दिवंक सांगला लाभलेल्या सर बऱ्यापणा पासत देवान वतुल्या कृपे देण्या पासत आज प्रत्येक जावन जिविताच्या आदाना पासत अर्घां दिता अझेल डिकुन्ना बचपे तावनू तशेंच प्रितम आनी कुटुंब बेंगलूर तावन तांकां कुटुंबान लाभलेल्या सर बऱ्यापणा पासत देवाक अर्घां पटयता सभारण्यांग सर आमकां अर्घां दिवंक सांगला बरें काम लाभलेल्या पासत बरी भलायकी लाभलेल्या पासत कुटुंबांत शांती समाधान दिल्ल्या पासत ह्या सर बऱ्यापणा पासत सोम्याक आमी अर्घां दिवया अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमकां सवाज जाणांनी मागोवंक सांगलेलें आसा मागणी आमी बसयल्लें आसा तांचो ह्या वेळी उडास करया कश्टा दुकान आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणीक विशेश जावन शांती समाधान होगडावन जिवितान निराश जाल्ल्या पासत आमी आज मागया तशेंच आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात प्रायमत आसात तांचे पासत आमी मागया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्या सोम्याक समर्पून दिवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक सण आमी मागता देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन हेलेन मिनेझीस कैकंबा देवादीन मायकल आनी क्रिस्टीन सिक्वेरा बचपे 40 वर्सांचो उडास काडून मागता एंटनी कोएल्लो आनी तशेंच कुटुंबान मेल्ले अध्यक्ष सन्यासो बंदेल पुलगतींतल्या सर आत्म्याचो उडास काडून आज मागणे जाता मेवी मिरांदा संतेकाट्टे मागता आमी देवादीन आसेस मेंडोन्सा उडपी देवादीन रिटा गोम्स तोडांबिली देवादीन जॉन बारेट्टो 51 वर्सांचो उडास मेंगलोर तावन देवादीन मार्क मार्गरेट मस्करेनस बोलकुंजे देवादीन विक्टर मॉरिस आनी आग्नेस मॉरिस मेरी हिल देवादीन बेनेडिक्टा सिक्वेरा पेरमुदे देवादीन एंटनी फर्नांडीस अगस्टिन गुडिनो देवादीन विलियम आनी एवलिन रॉड्रिगस वलेन्शिया मैंगलोर देवादीन थॉमस पियाद मस्करेनस मलाड ईस्ट देवादीन मर्सिन मचादो बचपे मैंगलोर देवादीन जोसेफ क्लास्ता बाबुसपालिया देवादीन एडवर्ड आनी फ्रांसिस्का पिंटो केपीटी मैंगलोर हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद कलतेपणी आमी स्वीकार करया ಜೀವನದಿಯು ನೀನೆ ಆಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ಬಾಯಾರಿದ ಸಕಲ ಜನರಿಗೆ ನೀರುಣಿಸೋ ಸ್ವಾಮಿ ದೇವಾದಿದೇವ ರಾಜಾದಿರಾಜ
ಪರಮದಯಾ ಕರ ಆದರಿಸು ಪರಾಂಬರಿಸು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು. A35, page number 31. संतोषान बापा आम्ही आयल्या तुझे घरी समल्या याजक बापा संगी तुका वाखणताव बलिदान तुका भेटयता प्रसारूंक संदेश तुझो संदेश माया मोगासो दी आधार तुझो पेटो मोगावसो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमच्या सोवे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सप्टेंबर म्हयन्यांत मोरये मायेची सबार फेस्तां आमी संभ्रमतांव. येदोळ्यो 2 फेस्तां आमी संभ्रमले आसात आनी आज एक फेस्त आसा ते सबारांक कळीत ना जावंक पुरो. हे फेस्त काकुतीच्या मायेचे फेस्त या सुटकेचे मोल दिल्ली मायेचे फेस्त म्हणून आमी संभ्रमतांव. 17व्या शतमानांत फटकिऱ्या धार्मीक शिकवणेतावन फाटी परिवर्तनाक मोरये मायेक सो आधार मागल्या वेळार विशेष रितीन तिचो आधार मेळ्ळो. तो उडास करून हे फेस्त संभ्रमचे जावन आसा. तशेंच सैतानाच्या मुठूंतले फातक्यांक सुटकेचे मोल दिवन खाकुलतीक बचाव करची आमची माय म्हणून वळखून घेवन हे फेस्त आमी संभ्रमतांव. संगतास पुलगत्रेंतल्या आत्म्याक बचाव करची आमची सर्गींची माय जावन आसा म्हणून तिका आमी उलो मारतांव. भगवंत जुआंव पावल II ह्या फेस्ता वेळार अशें म्हणटा, मोरी आमची आत्मीक आवय आनी एक आवय जावन आपल्या भुरग्यांक केदाळाई ती समजून घेवंक शकता. देखून कुर्सायल्ल्या जेजूतावन घेतिल्लें विशिश्ट मिसांव म्हणजे आमचो सदांच मोग करचें आनी आमच्या बाचावेक कारावन जावचें ती कर्नस आसा. कुर्सायल्ल्या जेजूचेर आनी सर्गींचेर आमची नदर दवरूंक ती आमकां वाट दाखयता आनी त्या मुखांतर ती आमकां बुजवून दिता. मोरी आमकां कुर्सायल्ल्या जेजूचेर नदर लावंक सर्गींचेर नदर लावंक वाट दाखयता म्हणटा भगवंत जुआंव पावल II. तीच वाट मोरयेन आमकां दाखोवन दिल्ली. त्या वाटेन आमी सोमकोवच्याक आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार कृपा आमी जोडून घेवया. हें बलिदान देवाक मनूच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्सांनी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायट धरून आनी फुडें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांगवार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्याका क्रोध कर, सोम्याका क्रोध कर, क्रिस्ताका क्रोध कर, क्रिस्ताका क्रोध कर, सोम्याका क्रोध कर, सोम्याका क्रोध कर. प्रार्थुया. काकुलदारा देवा, आमी बोव सक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयसो काकू तिच्या मायेचो उडास करतना तिच्या विनवणेन आमच्या आसतकायेंत आमकां बोळ दी म्हणून आनी आमच्या खोटेपणांतले आमकां सुटय म्हणून तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. मोणयांच्या पुस्तकांतले वाचप. देवाचें हर एक उतर सत, ताचे थंय आसरो घेतल्यांक तो डाल. ताच्या उतरांक सडीत कांय मेळय नाका, मेळयशी तर तो तुका सुखीदार करतलो आनी तूं फसयनार म्हूण कळीत जातलें. 2 वस्तू हांव तुजे लागीं मागतां. हांव मरचे आदीं म्हाका त्यो इन्कार करिनाका. कपटपण आनी फटी म्हजे तावन पयस दवर. जावं दुबळेकाय जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका. म्हाका गरज आसा तें काण मात्र दी. नातर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन आनी म्हणून सर्वेस्पोर कोण, वा हांव दुबळो जावन सोरीन आनी म्हज्या देवाचें नांव भश्ट करीन. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडकार. तुजें उतर म्हज्या मेटाक एक दिवो. तुजे उतर म्हज्या मेटांक एक दिवो. फटकिरे वाटे वयलो म्हाका पयस कर. तुज्या धर्मशास्त्राची समजणी उपकार करून म्हाका दी. तुज्या तोंडांत तावन येता ती नियमां म्हाका रुपया आनी भांगरा प्रास चड मोलादीक. तुजें उतर म्हज्या मेटाक एक दिवो. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बळटा. सर्गार तें सदांच स्थिर. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर सर कट्यो वाटो हांवें सांडल्यात. तुजें उतर म्हज्या मेटाक एक दिवो. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळ्ळ्या. देखून पोटकिरे सालीचो म्हाका कांटाळो दिसता. कपटपण हांव पयस करतां म्हळ्यार हांव संतापतां, पूण तुज्या धर्माच्या मोगार पडलां. तुजें उतर म्हज्या मेटाक एक दिवो. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें राज लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे संवे आसू. तुमच्या सोवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्या दिसांनी जेजून 12 जाणांक सांगाता आपयले
आनी तांकां सरदेवसार धांवडावची आनी पिडाशिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. उपरांत देवाचें राज्य परगट करूंक पिडेस्तांक गूण करूंक म्हूण तांकां ताणें धाडलें. तो तांकां अशें सांगी लागलो, वाटेक म्हूण कांयच व्हरी नाकात, दांडो, पोतें, बुती, दुडू खंयचेय नाका, बदलूंक दोगलोय नाका. ज्या घरांत तुमकां स्वागत दितात त्या घरांतच रावा. थंय थावनच तुमची मुखली वाट धरा. जंय तुमकां स्वागत दिनात त्या शहरांतले तुमी भायर वेतना तुमच्या पांयांक लागलेली धूळ सयत फापुडणू सोडा. तुमी तशें केल्लें तांचे विरोध एक साक्ष जावं. आनी ते भायर सरून गेले आनी हळ्ळेक पयनकन सुवार्ता परगट करीत आनी पिडेस्तांक बरी करीत गेले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जावं दुबळी काय जावं ग्रेस्त काय म्हाका दिनाका. म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र दी. हे मागणे आज आमी आयकले आयच्या पयल्या वचपांत मोन्य बुकांत हांव. थोड्या वर्सां आदीं दिसपट्या न्यूज पेपरांत सबार कार्टुनिस्टांनी सांगाता मेळून एक कार्टून घाल्लें. सबार न्यूज पेपरांनी तें फायज जाल्लें आनी तें कार्टून घालून ताच्या सकयल एक कॅप्शन इंग्लिशांत अशें बरयल्लें, While we feast on plenty, many go hungry. While we feast on plenty, many go hungry म्हणून. ह्या संवसारांत आमी पळयता विशेष तराचो खाना जेवणाचो खाना जेवण वेस्ट जावन आसा. एका कुशीन ते आमी पळयता जाल्यार आनी एका कुशीन कितलो हजार आनी लाखांनी लोक खाण जेवण एक पुटी दिसाक मेळनासतना मरून आसा. आनी संवसारांत असली एक जागृती उदोवच्या खातीर एकामेकाच्या गरजांक पावोवन एकामेकाक खाणा खातीर सगळ्यांक खाण मेळच्या खातीर आमी वावुरच्या खातीर असले एक कार्टुनिस्टांनी सांगाता मेळोन कार्टून घाल्लें. आनी ताका कॉमेंट्स दिवन एकल्यान बरयल्लें अशें आसा, Perhaps the next worst thing having nothing to eat is having too much. It makes us insensitive to the hungry and ungrateful to God. The next worst thing to munta nothing next worst thing having nothing to eat. आमकां खावंक जेवंक मेळना जाल्यार तें मस्त पाड खंडीत ताच्या की उपरांतले नेक्स्ट वर्स्ट थिंग तो म्हणटा हॅविंग टू मच. आमकां खावंक जेवंक कितलें जाय ताच्या की चड आमी आपणावचें. इट मेक्स अस इनसेन्सिटीव. दुबळ्या धाकटा ते गरजे वता ते आमकां तांकां तांची गरज समजूंक आमकां ते प्रेरण दिना. मात्र न्ही आमी देवा तें अनुपकारी जाता. दिल्ल्या देना दाताराचो खरेपणी उपकार पडूंक शकना. म्हज्या भाव भयणीनो, हे संगती आमच्या जिवितांत भोव गरजे जावन आसा. सबार पोटी आमी ह्या संगतीक सरगमन दिना. हाचें उतर देवाचें उतर आमकां जागयता. जेजू आपल्या शिसांक तांच्या जिवितांत त्यागाची सॅक्रिफिसाची गरज आसा म्हणून मिसावा धरता आसतना सांगता. तांकां कितें सकयल पयना गरज आसा तें सकयल व्हरून आसा म्हूण तो सांगना. बगार देवाचेर विश्वास दवरून कितें आसा तें एकामेका तें आदारचून सुदारचून व्हरूंक वांटून घेवंक तो तांकां उलो दिता. असो क्रिस्ती जिविताचो खरो स्पिरीट जावन आसा. तो स्पिरीट आमच्या जिवितांत सदांच वाडोवन दी
आनी एकामेकाच्या गरजान पावून सोम्याक आमी खरेपणी मानवून चित आसली व्यक्ती जावन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो जावन दी म्हणून आज आमी मागया. C79 page 132. स्वीकार तू कर मोकाळ बापा फळ आमच्या वावरसो. स्वीकार तू कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो. उंड्या वायना संगी भेटयता तन मन तन सर आमचे उपसिता. शुभ वार्तेक साक्षी जावं सोम्या आशेता. तुझ्या सेवेक आमकां समर्पिता. भवानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व त्या सवांनी आमच्या गरजा सोवे संगतास आमच्या जिणयेच्या समर्पणा सोवे सर पदवी दादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हणून आमी नम्रतेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. काकुदेच्या मायेक आज आमी नमान करता आसतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या क्लास पुताची ती आवय जाली आनी सस्नी प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तो स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय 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 जय. ओ सगळीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय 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 जय. ओ सगळीं तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता बापा. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरी काकुतीची सायबिणी सांगता. भगवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती सांगता. भगवंत धर्मभूतांनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांड मेट्स येसुडीचे ते माटतीर सांत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजानाका मनान आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनवरांतली, सतराच्या स्वार्थांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या खाजनांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मग सोगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आतां आमी पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवता. आमचे ते सत्य आनी कॅस्ताडी नसाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन मुखार जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू.
आमेन. D64, page 177. दिखाण सगींचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोमिया देणे तुजे मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दितां सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडतां येया खेया सगळी दया ल्हाना भावंडांक म्हज्या आधार जाया सोमिया दिखाण सगळींचे पोषण आत्मिक जिणयेचे हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोमिया देणे तुजे सर बलिस्तान म्हजे खातीर भारी केली महाकर्तृत्वा पवित्र अर्चित ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या वयसो खाकुदेच्या मायेचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आज आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमच्या सुरवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकवार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या सजिवान दिसान दीस अदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर्पोद्वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचें व्हड उपकार. 59, page 334. नमो नमो मरिये मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका ओगलाप तुका हसन गायता तुका माय तू आमा सवांची माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तू मागणी आमची धीश घालका कुळतीची मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.